हाय फ्रेंड्स, कशी हाय सगळीं? बरी हाय न्हू? आमी बरी हाय. सो आयज हांव शेअर करता आमगेली लव स्टोरी. जायत जाणांन रिक्वेस्ट केल्लो लायक आमकां तुमगे लव स्टोरी सांगाय म्हणून. सो आतां स्टार्ट करुया. समज आतां जण एकल्यान आपली बसका घेतली म्हणून आतां हांव वेलन्सियो आनी म्हजी बायल क्लॅसी सुरू कोत्तात आमची लव स्टोरी. सो गायस, तुमी तयार आसात आमची काणी आयकूंक? चल चालू करुया न्हू आतां. हाय माय यूट्यूब फॅमिली, केश हाय सगळी? हाय न्हू बरी? आमी हाय बरी. आयज हांव तुमकां आमगे लव स्टोरी सांगतलें. जायत जाणां रिक्वेस्ट केलोलो. सो वेलन्सियो खंय आसतना हांव शूट करपा आहलें, सो आमकां टायमू मेळना. हिंग वयताय थिंग वयताय म्हणून मला टायमू मेळना. मागीर तो म्हणटालो फ्लायटा शूट करुया म्हणून, बट फ्लायटा पॉसिबल जावना शूट करपा. सो हांवें ताका सांगलां तूं थिंगा रावन शूट कर म्हणून, आनी मागीर हांव हिंगसून शूट करता म्हणून. ओके, सो हांव मुगे फिलिंग्स पयलीं सांगतलें आनी मागीर तो आपणागे शेअर करतलो. ओके, सो रेडी आहाय तुमी आयकपाक? सो सांगता तुमकां. सो स्टार्ट करता हांव. तुमी सगळीं आयकपाक रेडी? सो स्टार्ट करुया. आमी मेवले 2020 ऑक्टोबर म्हयन्या हय या. मागीर मेवले मेनींग इंस्टाग्रामाचेर. तोय हालो हांवूय हालो. आनी दिसता एक दीस म्हाका रिक्वेस्ट धाडली इंस्टाग्रामार, आनी हांव अशें करून जबर एक्सेप्ट करपा वचना. अशें करून कोत्तालें बट अशें करून चडशें न्हू अशें करून. सो तेगे येयली आनी हांवें रोखडी करून हाली. एक दीस कितें जालें, अशें चॅक कोत्तालें हांव मुगे कितें म्हणटा फॉलो रिक्वेस्ट चॅक कोत्तालें. सो एगेन हांवें चोयलें वेल कितें तरी आहलें तेगेलें ब्रोकन समथींग कितें आहलें युजर नेम या. सो हांवें बेश्टी एक्सेप्ट केली. एक्सेप्ट कोन्ना फुडें रोखडी एक मेसेज येयली हाय म्हणून. हांवें रिप्लाय करुना पयलें. मागीर हांवें चोयलें आनी हांव ओके रावलें. मागीर कॅन वी बी फ्रेंड्स म्हणपा लागलो. मागीर करीत आहा ना मेसेजीस. सो हांवें म्हणलें चल रिप्लाय करुया हेका. मागीर रिप्लाय केलो तेका हाय कॅन वी बी फ्रेंड्स काय म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें हांवें पळयलें ना म्हणलें दिसता म्हाका. तितलें उगडास आसना. ओके उगडास आसना म्हाका. ओके म्हणलें आसतलें खबर ना. या फ्रेंड्स जावपा जाता न्हू. मागीर तो चॅट करपा लागलो तो खंयचे बी म्हणून. हांवें सांगलें म्हणजे सारकें सांगलें अभ्यासाचें मागीर कापूर शिरोड्याचो सांगपा लागलो. आनी मागीर तूं कितें कोत्ता बी म्हणून म्हणल्यार कॉलेजी वयता, कॉलेज कोत्ता. हय आनी मागीर चॅट करीत राव म्हणल्यार तो मॅसेज करीत लागपा लागलो अशें कोन्न. मागीर हांवें केलें चॅट. मागीर ऑफलायन बी वयता तेन्ना मागीर करीत राव तशें करून केअर दाखोवपा लागलो सारको अशें करून. मागीर अशें करून सारको कन्सर्न जावपा लागलो अशें करून. मागीर चॅट कोत्ता कोत्ता म्हाका कळलें कशें करून केअर आहा म्हणून म्हाजो. अशें करून तो चॅट कोत्ते भाशेन अशें करून विचारपा बी लागलो. लायक कपल्स कितें करता ते भाशेन उलोवपा लागलो. आनी तो तेन्ना यूके आहलो. हय तेन्ना कितें गेलो तो हय तेन्ना म्हणल्यार तो फेब्रुवारी म्हयन्याक गेलो 2020. सो एक दीस कितें जालें, मागीर तो मुको कडेन आपणागे ना पयलीं कितें जालें. मागीर ताणें म्हाका मुगे एज विचारली आनी मागीर हांवें विचारलें तेन्ना आपणा 50 म्हणपा लागलें. हांव चट्ट जालें 50.
एम आय चॅटींग टू अ ओल्ड मॅन म्हाका अशें करून येवपा लागलें तकल्या हांव बेश्टें प्रोफायल चोवपाक गेलो प्रोफायल तेगे प्रोफायल पिक्चर्स हांव चोवपाक गेले चोवपा दिसना 50 म्हणून मागीर तशें थोडे फेक अकाउंट्स बी कोत्ताय न्हू आनी सोशल मिडियाचे जात न्हू तसले सो आय वॉज लायक हांवें चॅट करपा बंद केलें मागीर तो मॅसेज करीत रावलो मागीर आपूण फकाण कोत्ता म्हणपा लागलो चोवपाक तूं कितें म्हणटा काय म्हणून मागीर बऱ्यान म्हणपा लागलो आपणा बेश्टेन फकाण केलो म्हणपा लागलो मागीर चॅट करीत रावपा लागली मागीर तो आपणागे सगळे सांगपा लागलो आपणागे पास्ट ओके मागीर हांवें मुगे शेअर केले आख्खे पास्ट आय ऑल्सो फेल्ट लायक टेलिंग हिम हांव नाका कितें आहा म्हणून कोत्तालो तशें करून चॅट मुगे फ्रेंड्सा कडेन अशें करून चॅट अशें करून फ्रेंड्स कॉलेजीन बी अशें करून कोत्तालो हांव चॅट ओके बट केन्ना तशें करून कोणाको तितली शेअर केन्ना करूं ना अशें करून तेको केलें ते भाशेन हांव नको वाय आय वॉज सो ओपन टू हिम म्हाका खबर ना आनी तेन्ना तशें करून फिलिंग्स पासून आसोनाय म्हाका हांव नोक तेका पूण तेगे कळटालें तुका द वे ही केअर्स फॉर मी अशें करून फिलिंग्स दाखयतालो ते भाशेन म्हाका कळटालें तो लायक कोता म्हणून म्हाका कळटा तुका बट म्हाका हें जावंक नासलें आजून मागीर अशें करून चॅट कोता मागीर दीस कितें जालें व्हडलें आपूण 50 इयर म्हणलो न्हू सो म्हाका एक चोवपा जाय आसलें सो हांवें म्हणलें आनी तेन्ना कामाक वयतालो आनी म्हाका चॅट कोत्तालो आनी मुगे ऑनलायन क्लासीसूय चलता तेन्ना कोवीड जालो न्हू ऑनलायन क्लासीस चलताले सो मागीर ब्रेक कितें पडलो आमकां सो हांवें कितें म्हणलें वाय डोंट वी गिव अ ट्राय म्हणून ताका कॉल करपा विडियो कॉल या सो हांवें इंस्टाचेर ताका विडियो कॉल केलो चोवपाक फॉर 50 इयर ओल्ड मॅन हो कोण काय म्हणून सो या म्हणलें म्हाका दिसलें करपाक हांवें केन्ना करूं ना कोणाक चेड्याक बट आय डोंट नो म्हाका कितें कोन्न हें जालें तें करपाक कित्याक तो सारको उलयता ते भाशेन सारको प्रोटेक्ट करता ते भाशेन म्हाका कळलेलें तो अशें करून 50 इयर ओल्ड आसपाना म्हणून बेश्टें करया म्हणलें केलो चोयलो ही वॉज लायक शॉक्ड हांवें कॉल केलो म्हणून तो सारको शॉक लूक दिवपा लागलो शॉक न्हू सरप्रायज लूक या सरप्रायज जालो हांवें कॉल केलो म्हणून मागीर हांवें ताका अशें करून मुगे हापूय तोंड दाखयलें तोंड कितें दाखयना फूल मागीर मागीर चोयलें ताका मागीर उलोवपा लागलें हांवें रोखडो दवरलो त्या दिसा सावन मागीर तो कॉल करीत मागीर तो कॉल करपा लागलो मागीर म्हाका अशें करून आय ऑल्सो फेल फॉर हीम बट आय नेवर टोल्ड हीम हांवें केन्ना सांगो ना ताका काय फिलिंग्स येवपा लागले बट हांवें सांगो ना ओके मागीर चॅट करीत रावपा लागले मागीर मागीर ताणें म्हाका प्रपोज केलो नेक्स्ट मंथ कितें प्रपोज केलो बट हांवें ताका कांय आन्सर दिवंक नाहलो आय सेड आय वोंट टायम ताणें म्हाका मुगे टायम दिलो मुगे स्पेस दिलें ओके हांवें ताका सांगलें जेन्ना म्हाका दिसता तेन्ना हांव कोत्तो म्हणून बट म्हाका लायक जालो तो अशें करून आनी म्हाका तसो अशें करून म्हाका लायक जालोलो हय बट हांवें ताका म्हाका चोवपा जाय आसलें अशें करून डायरेक्ट पयलीं चोवपा जाय न्हू डायरेक्ट कोणाकूय येस म्हणो जायना न्हू वी नीड टायम चोवपा जाय तो मनीस कसो कितें ताका आमकां केन्ना मेळोनाय बी सो म्हणपाक तुका टायम घे मागीर तूं जेन्ना रेडी आहा तेन्ना मागीर आपणा सांग आय वील वेट फॉर यू म्हणपा लागलो
हांवें तितलें धरून ना तो रावत बी म्हणून अशें करून कित्याक चेडे आयज काल चेडे तशें करून रावनाय न्हू प्रपोज कोत्ताय तो ना म्हूण जाल्यार मागीर दुसऱ्या वांगडा वयताय बट तो तसो आसना तो रावलो म्हाका मागीर चॅट करीत रावपा लागलो उलयतालें मातशें करून विडियो कॉल फोनाचेर उलयताले आमी मागीर ऑक्टोबर नोव्हेंबर नोव्हेंबर म्हणल्यार ते काय नोव्हेंबर न्हू डिसेंबरा अशें करून चॅट कोत्ता आसतना ताणें लायक अशें करून उलयता मागीर हांवें ताका मुगे आन्सर सांगलो 2020 आतां डिसेंबर 27 हांवें ताका येस म्हणलें सो दॅट डे वॉज द हॅप्पियस्ट डे इन माय लायफ बेस्ट आसलो तो डे सारको त्या दिसा हांवें ताका येस म्हणलो आनी तोय सारको ही वॉज ऑन लायक ऑन क्लाउड 9 एंड मी टू मागीर तो मागीर ताका तरी बट आमी मेळो न्हय आजून ना बट हें सगळें आमगे ऑनलायनूच जालें मागीर तो ताका येवपा मेळून आहलें तेगे BRP कार्डा लागून तेगे BRP कार्ड येवकून आहलें सो ते कार्डा लागून तो उत्तालो गो येवपाक एक्चुली तेगे कार्ड येयलोलें खंय मागीर ते तो कितें घराको कोण नाय आसलें आनी कलेक्ट करपाकूय कोण आसना घराको सो तेगे कार्ड ते परत गेले आनी मागीर ते हें जालें मिसप्लेस की जालें दिसता मागीर केन्ना तें ऑगस्ट म्हयना नेक्स्ट इयर 2021 अशें कितें येयलें तें मागीर तो ऑक्टोबर म्हयन्याक गोंय येयलो आनी मागीर हांवें मुगे पेरंट्सां सांगून दवरलेलें बट तेणें म्हणलोलें पयलीं चोवपा जाय न्हू मेळोंक बी जाय उलोवपा बी जाय अशें करून फोनाचेर सगळें जायना सो तेणेंय सांगलेलें आपणा पेरंट्सांक सो आमी पयलीं मेवलीं भायर तो येयलो त्या दिसाकू मेळपा आहलो म्हाका तो येयलो ते मागीर कितें जालें तेगे कितें गाडी चलना जाली आनी बायकूय स्टार्ट जायना जाली सो तो म्हणपा लागलो आपणाकूय येवपा जायना तेरपा हांव ट्राय कोत्ता रात जाल्यार हांव एक रावता त्या दिसा तेन्ना आय वॉज लायक अमको टायम पास कोत्ता इतलोय हरमोग कोत जाल्यार थ्रू लव कोत जाल्यार तो त्या दिसाकूय येतो आहलो न्हू सो मागीर वच जालें थ्रू लव कोत जाल्यार तेन्ना अशें करून येताय न्हू बट कशेय भाशेन येताय न्हू आनी तो सांगता ते भाशेन आपूण तुका येता मेवतलो आनी येते म्हाका अशें करून टायम पास कोत दिसलो बट तरी पूण हांव ओगी रावलें मातशें सॅड जालें त्या दिसा तो येवना म्हणून सो दुसरे दिसा धरून ना तो येतलो बी म्हणून हांव उठलें सकाळीं ब्रेकफास्ट बी केलो पळय ब्रेकफास्ट बी केलो चोवपाक गेल्यार कितें तो घरा कडेन बॅल्कनी हांव बोबेल मात हांवें चोयलें विंडोंतल्यान चोयलें आय वॉज सरप्रायज्ड एंड हॅप्पी ऑल्सो सारकी हॅप्पी जालें आनी मागीर हांव भायर गेलीं पळय मामा तेणें चोयलें तेका मागीर तेणें एक्सेप्ट केलें तेका मागीर आमी भायर गेलीं अशें करून बेश्ट बसपा बी अशें करून कांपालार गेलीं कांपालार थंय मागीर बसलीं टायम स्पेंड केलो मागीर ओल्ड गोवा गेलीं थिंगा थंय फेरी पॉयंट आसा चोय थिंगा गेलीं बसलीं मागीर इवनींग घारा येयलीं मागीर तो मुगे डाडा बी मेळ्ळो डाडाकूय तो लायक जालो डाडान एक्सेप्ट केलें मागीर नेक्स्ट डे मागीर म्हाका आपणागे आयलो आनी तेगे पेरंट्सानूय म्हाका एक्सेप्ट केलें
कोणागे चड कशें म्हणपा लागली अशें करून म्हाका मागपा लागली. बरें दिसलें. मागीर ती आमगेर येयलीं. हय ती आमगेर येयलीं तेगे पेरंट्स आनी मागीर मुगेली पेरंट्स तेंगेर गेलीं. सो या मागीर आमी रोखडे नोव्हेंबर म्हयन्या मागीर आमी सिवील केलें. सिवील केलें नोव्हेंबर 10 तारखेर. आनी मागीर काजारूय बूक केलें सोमतें. तो तेका वचपाकूय जाय आहलें परत. मागीर तो सिवील बी करून गेलो. मागीर काजारूय बूक केलें 2022 एप्रील 2022. Yeah. This was my love story and I was very happy meeting him. And till today I'm very happy with him. आयज पासून हांव हॅप्पी आहा तेजे बरोबर. आनी हांवें म्हगे चॉयस बरें केला. कित्या आयज काल लायक जाता न्हू अशें कोन्न लायक जावन अशें करून फेथफूल रावनाय. आयज काल कपल्स जायत आयकोपा येता डिवोर्स जाताय रोखडे काजो जायनू सो ड्यू टू मिसअंडरस्टँडिंग्स आनी कितें. आनी देखून आय एम ग्रेटफूल टू माय हजबंड. तो आयज पासून बरो आहा आनी हांवूय बरो. दोगांय बरें जाल्या न्हू तुमकां कोण लागना. एंड तुमी तुमच्या रिलेशनशिपान थर्ड मनीस एंटर जावपा दिवपा जायना. जेन्ना थर्ड मनीस एंटर जाता तेन्ना रिलेशनशीप काबार म्हणपाचें. सो नेवर अलाव द थर्ड पर्सन टू एंटर इन युअर रिलेशनशीप. कळ्ळें. सो एकमेका सोदां अंडरस्टँड जाय समजाय आनी सोदां फेथफूल रावाय. तेन्ना तुमगे काजारी जिवीत आनी आंकवारपण मिनींग कपल्स ओकोलोरे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड सोदां तुम फेथफूल रावले जाल्यार आनी अशें करून दुबाव दोन नासता रावले जाल्यार तुमगे रिलेशनशीप वील लास्ट फॉर एवर. सो मागीर घोव आयज पासून बरो आहा आनी हांवूय तेका सार फेथफूल आहा. तोय म्हाका फेथफूल आहा. सो वी ट्रस्ट ईच अदर. सो आय एम ग्रेटफूल टू गॉड ऑल्सो. देवान आमकां सोदां अशें करून एकवटान दवरल्या पुरो. दॅट वॉज माय लव स्टोरी. आनी म्हाका सारको बरो हजबंड मेवला. आय एम थँकफूल टू गॉड. आय एम थँकफूल. आय एम ग्रेटफूल. तो म्हाका सारको बरो मुगे मोग कोत्ता आनी मुगे केअर कोत्ता तसलो म्हाका घोव मेळ्ळो. तितून म्हाका इल्लॉजूय बरी मेवली. केन्ना चिंतोना अशें करून मेवतो म्हणून बट म्हाका मेळ्ळी. थँक्स टू जिजस सायबीड मायन साथ हातून. सो हांव खबर कोत्ता मागीर कंटिन्यू बॅलन्सूय कोत्तलो. ओके चलो बाय.